माननीय स्पीकर सर, फोंड्याचो सिवरेज प्लांट एप्रील 2020 चालू जातलो. 2020 ट्रिटमेंट. हय. सगळी कंप्लीट प्रोजेक्ट नासत कितें कनेक्शन कशें? आमी कंप्लीट प्रोजेक्ट करता आनी चालू करता. रेडी जालो, ओके. मागीर सीओ लायन घालून कनेक्शन, सीओ लायन आनी एसटीपी प्लांट ह्यो तिनूय गजाली म्हाका खबर आसा. सीओ लायन जाल्या उपरांत तिका कनेक्शन दिवची, household connection to the CO line आनी CO line directly connection to the STP plant, installation of the STP plant आनी तेजो चालू करप. हय, 2020 एप्रील तुका उद्घाटनाक आपयता. सिवरेज कनेक्शन बीन सगळें जातलें, सगळें जातलें. उणीर जो जागो आसा तो कॉर्पोरेशनाच्या नांवान आसा. हो एक उणी वयली केस एनजीटी कडेन वचून एनजीटीन गव्हर्मेंटाच्या फावरात केल्ली आसा. तें रॉंग आन्सर मेळ्ळा. हय, थंय घालचें ना म्हणून, थंय घालचें ना म्हणून म्हटलां. आतां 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 म्हटलां लोकांक लागून म्हटलां. एनजीटीन एप्रूव केल्लें आसा, रुलींग करता तेन्ना it is very important. So गव्हर्मेंटान म्हाका सांगचें, हो प्लांट तुमी चेंज करतले काय कितें? स्पीकर सर, हे हांवें तांच्यांनी म्हटलां तें हांव परत एकदां पळयता आनी जर एनजीटीन खरीच इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या आनी तुमी त्या जाग्यार जर सगळी परमिशन्स घेतलेली आसा जाल्यार जर व्हॅलीड आसत जाल्यार टोटल एनवायरमेंट परमिशन जर त्या जाग्यार आसत जाल्यार आमकां प्लांट जो आसा हो त्या जाग्यार घालचो पडटलो. आमी करेक्शन्स करपाक एसटीपी प्लांट खंय घालप हें पयलीं फायनलायज केल्लें, तो जागा आयडेंटिफाय केल्लो आनी तेज्या थंयसली परमिशन्सूय बी जी परमिशन जायी तेका घालपा ती सुरू घेतलेलीय बी. आनी तेज्या उपरांत आतां काही लोक उठ्ठा आनी हांगा नाका थंय व्हर, म्हणजे प्रत्येकाक जेका जेका जेन्ना जेन्ना दिसता हांगासतो नाका थंय व्हर थंयसतो नाका. जेन्ना एखादो प्रोजेक्ट फायनलायज करता त्या प्रोजेक्टा खातीर लागपी म्हणजे पर्टिक्युलरली जागा ज्यो आसा ह्यो पयलींच फायनलायज केल्यो वयता. त्या खातीर जर इन फ्युचर सुद्दां कोणाक ऑब्जेक्शन आसत जाल्यार ते पयलीं दिवप अत्यंत गरजेचें आसा.